sang dhiran sang nuna sagi kavai niradhara kadhar din chiti chiti savai dusmana che mate chin silik tarapai dita ti jesu kam kam dusre ki teza karmala chi sir या कार्याक्तम कसम एस्तांग मग असो एव कर मग अचनो कार्मेल मायची बेंतीन वैयक्तिक जाऊन सभारांच्या जिवितांत एक आश्चर्य करूंक सकल्या. जायत्यांक कश्टांत धैर्य विघ्ना वेळार बुजवण दिवंक ती सकल्या. अशें आसता वैयक्तीक जिविता भायर जाल्लीं थोडीं गणितां आयच्या दिसा तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. काळ सुमार 1915 तावनो 1922 लोकां तोंडांत आयकल्ले प्रकार हे आवदेंत शिवमोग्गांत कठीण पावस पडलो. शिवमोग्गाची जिवी न्हय तुंगा भरून ओंबताली. उदक रस्त्यांनी येवन घरांनी रिगलें. घरांतले वस्तू उदकाच्या लोटान व्हेल्यो. मनीस जीव हातीक घेवन उपयोवन उबार जाग्यांक गेले. खाण ना, पिवान ना, रवंक सुवात नासतना लागसार असलेल्या इगर्जेंत आसरो घेतलो. तुंगानीचे रुद्र नर्तन पळेवन वेल्ल्या लोकान याजक संगता कार्मेल माया लागीं आड्डोस मागलो. याजकान गळ्यांतली बेंतीण काडन आवराच्या उदकांत घाली आनी उदका लोट उणो जालो आनी आवर न्हिदलोन आयलें अशें मलगडे सांगतात. तिचे सुशीं धांवन आयिल्ले कोणी हेदाळय खाली हातांनी पाटीन गेल्ले नात. म्हणल्यार उतरां प्रकार हें एक घडीत लोकांक कार्मेल माये थंय थांडून हाडूंक लागलें. आजून शिवमोग्गा कॅथेद्रलांत अदीक गद्दळायेन कार्मेल मायेक मान चलता. आनी एक घडीत तें इटलीचें एक शहर नांव पालनी. हांगासर घडल्लें तें आजापी घडीत आनी लाभलेलें रक्षण कार्मेल मायेची मोगाची खुणां म्हणून पवित्र सभेन मानून घेतलां. 1080 आनी 40 नोव्हेंबर 16 पालमींत एक भंय काम जाली. त्या दिसा परस 17 दिसां आदीं पालमींत आनी एक विशेश घडीत घडलें. कार्मेल मायेच्या इमाजीच्या दोळ्यांनी चलन दिसून येतालें. मरी दोळे गुंडान पळयता म्हणलें बरें जावनचें चलन जायत्याने देखलें. सांगतास इमाजीच्या तोंडाचो रंगी बदलून येतालो. ही खबर स्थळीय आनी राष्ट्रीय माध्यमांनी प्रसार जाल्ली. ही बदलावण पळयल्लो लोक भक्तीन तिचे सृश्टी येतालो. नोव्हेंबराचे 16 सांजेर सर्व लोक स्वाखुशेन कार्मेल मायेक खांदार घेवन रस्त्याक कुरशामाक देवलो. कुरशांव शहराच्या कोंताक पावचे तर एक व्हड भंय काम जाली. जायत्या घरांचो नाश जालो. 15,000 लोकां पैकी फकत 9 मरण पावले. कारण इतलेंच लोक सगळो कार्मेल मायेच्या पुरशांवर आसलो आनी जायतो लोक मायेक तांच्या गांवांक स्विकार करूंक रस्त्यांनी आसलो. रस्त्यांनी आसले वरवीं घरा भितर कोणूच सुनातलो जाल्ल्यान जायत्या जाणांचो जीव उरलो. हे घडीत पालमीच्या लोकांक आंगाची लोव उबी करचेत आसलें घडीत म्हणयेत. आतां हर वर्सा नोव्हेंबर 16 सगळें शहर कार्मेल मायेक पुरशांवर व्हरता आनी व्हड दबाजो करता. ह्या गणितांत कार्मेल मायेची मजत वळखून वातिकानान सप्टेंबर 22 1085 दिल्ले डिक्रे प्रमाणे मरयेक कुरो बसोवन मान केलो.